GFP Chief Vijay Sardesai addresses Goan diaspora in London. I appeal you all that we should stand be united to protect Goikarpon. Goa Forward needs your support, not your money, to protect Goikarpon by fostering unity in Goa, said GFP President Vijay Sardesai. विजय सरदेसायाची ओळख करून दिवपाची गरज ना, सगळे लोक त्यांना वळखतात. युनायटेड गोवन्स एफिलिएशन लंडन लिमिटेड ही एक संस्था आसा फॉर गुड कॉज. हे संस्थेन सर विजय सरदेसाय हाका एक बहुमान दिल्लो आसा, एक टायटल दिल्लो आसा, म्हणून गोंयचो राखणदार. आता हो गोंयचो राखणदार गोंयाच न्हय, गोंयकारांचोय राखणदार. कित्याक अशे जायते गोंयच्या खातीर इश्यूज आसात ते तो वयर काडटा. मागचो आसो आमच्या सर विजय सरदेसायन दोन उतरां आमच्या मुखार दवरून. फादर जोवितो आयचे तियात्राचे ऑर्गनायझर आणि जमिल्ले म्हणजे गोंयकार भावांनो आनी भयणांनो, खूब खोस भोगता आज ह्या तियात्राक हांगा हाजीर रावपाक. फ्रांसीस तुवें म्हणटा तशी तियात्रां सामकी कास्ताद आसतात, पोट भरून हांसूं येता आनीक एक स्ट्रॉंग पॉलिटिकल मेसेज तो आपूण दिता, जी मेसेज सरकाराक खूबदां बरी लागना. म्हणून तियात्र म्हणटा ती आमची गोंयची संस्कृती, आमचे गोंयकारपण, आनी हे तियात्र तुमी बरे भशेन एन्जॉय करतात ते पळोवन म्हाका दिसता गोंयकारपण राखपा खातीर गोंयांतूच रावपी गोंयकार गरज ना, लंडनाच्यान बसून गोंयकारपण आमच्या राखूं येता आनी तुमी राखतात तुमकां उलोवचो. आता तियात्र म्हणटा ते आमचे समाजात कितें चुकता ते आमकां एक मिरर कसो दाखयता. समाज खंय चुकता, सरकार खंय चुकता, हो मिरर दाखयता आनी सरकारान ताचेर सुदरावप. बरें जाता ते मेन्शन करपाची गरज ना, पूण वायट जे कितें जाता ते मेन्शन करूंक जाय, ते वायट मागीर आमी करेक्ट करूंक जाय, ही मेसेज आसपाक जाय. पूण आमचो जो सरकार आहा ताका व्हडली तियात्रां बी कोता केला. तियात्राचेर जो टॅक्स घाल्लो न्ही, खेळ तियात्राचेर टॅक्स घाल्लो तो हांवें असेंब्लीन इश्यू केलो. खेळ तियात्र म्हणजे कितें ल्हान सारकें बारीक, पूण ते खेळ तियात्रांनी बी पॉलिटिशियन जे आसता तांची कादरबाजी जाता आनी ही कादरबाजी तांकां जाल्ली नाका. पूण पॉलिटिशियनांनी गोंयांत नांव पेड्ड्यार केल्लें आहा. गोंयांत तांणी सांगलां की देवान आमकां सांगला म्हणून. एक पॉलिटिशियन हे सायडींतल्यान ते सायडीन उडी मारल्या, देवाक फटयला आनी सांगता कितें की आपल्या देवान सांगला वच म्हूण तें. सो तुम्हाला हांव काय देवा कडेन उलोवंक शकना, तो म्हणटा देव आपल्या कडेन उलयता म्हणून. तर हे भशेन गोंयकाराचे गोंयचे पॉलिटिशियनांनी गोंयांत आपलें नांव काबार केल्लें आहा. आनी ताचे खातीर तियात्रिस्ट आनी जे कोण सामाजीक मळार आहा ते तांची कादरबाजी करतलेच आनी हे कादरबाजी जावंक जायच. आनी गोंयकारपण जर राखूंक जाय आनी राखूंक जर आमी सोदतात जाल्यार आमचे भितर एकवट जाय. जो एकवट 1967 ताणें ओपिनियन पोलाचेर जे सांगिल्लें, तो ओपिनियन पोल आनी गोंयची अस्मिताय आमी राखूंक पावले. कित्याक सगळे गोंयकार हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान एक रावले आनी आमचे मर्जर इंटू महाराष्ट्राक जावंक आमी दिलें. आता एक इनडायरेक्ट मर्जर कसो चलता तो हे तियात्र दाखयता. आनी म्हाका दिसता की हो जर मर्जर जावंक जायना, आमी गोंयकारपण जर राखतले जाल्यार आमचे भितर एकवट जाय. आनी एकवट म्हणटा असो जाय की लंडनातूय जे गोंयकार आहात तांचे भितरूय एकवट जाय. आनी तुमी जे कोणाक सपोर्ट करता ते लोकूय बी एकवटान तिका काम करूंक जाय. एकमेक सेपरेट करपाक लागले जाल्यार ते तिसऱ्या कोणी जिखतात आनी ते जावंक जायना. आनी ते तुमी सपोर्ट करूंक जायना. हांव हांगा आयला तुमचे कडेन पयशे मागूंक न्ही, तुमचे कडेन कितें सोदना हांव, आमचे कडेन असले पयशे ना, पूण हाजो अर्थ हांव तुमचे कडच्यान डोनेशन सोदूंक येवंक ना. हांव तुमचे कडच्यान सोदूंक आयला मोग आनी एक एक्साल एकवट आनी सपोर्ट गोंयकारपण राखपा खातीर. लंडनचे गोंयकार आमकां दाखयतले आनी तुमचे खातीर खंयचेय उलयात आमी सदांच आसतले हे हांव तुमकां उतर दिता. आनी दोन उतरां आयकून देव बरें.
थँक्यू सर विजय सरदेसाई खरेच आमच्या